तांची भक्ती आपली करूं जेसू वरवीं तुका बसूंक जेसू वरवीं जिवीत सोडूं तुझे कुटुंब एकठांय सदा मावार्थ विश्वास उच्चारता तुझे कुटुंब एकठांय सदा मावार्थ विश्वास उच्चारता. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा सगळ्या भाग्यवंतांची परब करता आनी सगळे भाग्यवंत म्हणटात ते आमच्याच कुटुंबांनी जल्मले. आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांतल्यान तांणी देवाची खुशी केली, तांचे जिवीत देवाक मानवलें आनी आज देवाच्या राज्यांत भक्तांच्या एकचारांत बापाक महिमा दितात. ह्या आमच्या सगळ्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक जे मरून गेल्यात आनी देवाच्या राज्यांत आसात, तेच बरोबर सगळे भाग्यवंत जाका पवित्र सभेन भाग्यवंत म्हूण पाचारल्यात आनी आमकां क्रिस्ती जिविताचे नमुणे कशे दिल्यात, तांचे पासत आमी देवाक दिन वाचुया. आनी हेच भाग्यवंताचे जिविताचे देखींतल्यान आमकांय भाग्यवंत कर म्हूण हे मिसांत आमकांय देवाचो आदार, देवाचें देणें आनी देवाची कृपा मागुया. जायते फावट आमकां भाग्यवंतपणाचें देवान आपोवणें दिलां आसतनाय भाग्यवंत जावंक फावो तितलें आमी केलें ना. आमचे असोक ते उडकुया, देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसवणें मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळें उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. देवाक महिमा दिवूंक आमी बरोबर म्हणुया. महिमा देवाकूच सर्गी आनी शांती ताची इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर्व पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तर वैभवा बसत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थूया. सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सगळ्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्ले सयत एकाच दिसा समोर उबूंक आनी ह्या जैता पासो तुका वाखाडूंक आमी आज हांगा एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जैतिवंत भावा भयणाक मुखार घालून हे प्रार्थना आमी विस्वासान करता. स्वर्गीतांच्या सांगात आमी तुका वाखाडूंक पावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याचे सुबा कुरपेन हे संवसारांत आमकां विस्वासी सांबाळ. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासना. आमेन. प्रकाशनाच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुआवांक जिव्या देवाचो शिको घेवन दुसरो एक देवदूत उदीतसान येता तो पळयलो. जे चौगा देवदूतान संवसारांक आनी सोमदिरांक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कोपलार एक शिको आमी मारीसोर तुमी संवसारांक वो सोमदिरांक वो झाडांक वायट करूंक नाकात. आनी शिको मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुता दुवांच्या सगळे कुळांतली 144,000. हे जातोच कोणाच्यानूच मेजूंक नाजो तसली एक बोव व्हड लोकांची उरपण हांवें पळयली. सगळेच देशांचो, कुळांचो, पोरजांचो आनी भासांचो तो लोक. दोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपली हातांनी ताळयो दवरून शिनवसनां आनी मांड्र्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटाली, शिनवासनार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तशेंच मांड्र्यांक जोय. शिनवासनां जाणट्या आनी 4 जिव्या रोसना भोंवतली आसली ती सगळी देवदूत सोदरे मुखार सोरपोट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणली, आमेन. वखाणी, मोहिमा, जान्विकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बोल आमच्या देवाक सासनाच्या सासनांक आमेन. जाणटेल्यांतल्यान एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, दोवे न्हेसलात ती कोण आनी खंय तावन ती आयल्यांत? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुमांतल्यांतलो सोलामोती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मांड्र्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी दोवी केल्यांत. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, असली मनशां देवा आमच्या तुजे मुख पळोवंक आशेता. म्हणया, असली मनशां देवा आमच्या तुजे मुख पळोवंक आशेता. सोरेस्पोराची आदी आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळी संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक. तांच्या प्रितूम दोर्यान वयर मांडलेल्या तांच्या तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्यात. जबाब, असली मनशां देवा आमच्या तुज्या मुख पळोवंक आशेता. सोरेस्पोराची दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत, ताच्या पवित्र तिकानांत पांय दवरूंक कोणाक फावो. जो नितोळ हातांचो आनी नितोळ काळजांचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदोना, तसलेच मनशां
जबाब सगळीं मनशां देवा आमच्या तुज्या मुख पळोवंक आशेता. ताका एकल्यांकूच सोरेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मुख पळोवंक आशेता जाकोबाच्या देवा. जबाब असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेता. भाग्यवान जुवावाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केली, कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकांय ओळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, आतांच थावन आमी देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातोल्या तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातोलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातोल्या, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतोल्या हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेल शुद्ध, तशीं ताचेर हो बोरवोसो दवरून आसात ती सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Salve sporak, soy salve sporak. Salve sporak, soy salve sporak. Salve sporak, soy salve sporak. Salve sporak, soy. कश्टवतल्यानो तुमी, भार व्हरतल्यानो तुमी, म्हजेशी येतात सगळीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Salve sporak, soy salve sporak. Salve sporak, soy salve sporak. Salve sporak, soy salve sporak. Salve sporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांची उरपोंची पळयोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोरशें आयलें. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो तांकां शिकोवंक लागलो. कुशे मोनान गरीब तीं सुभागी, सुर्गींचें राज तांचें. शांत तीं सुभागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदन करता तीं सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी बुकेतात तीं सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ तीं सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजा नितोड तीं सुभागी, तीं देवाक पळयतलीं. सोंस्काय करता तीं सुभागी, देव तांकां आपलीं भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात तीं सुभागी, सुर्गींचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोश बरीच जायात, स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा आमी सुरवेक आयकतले तशें सगळ्या भाग्यवंतांची परब समोर उमता. आनी सगळे भाग्यवंत म्हणटात ते आमच्या कुटुंबान जल्मले आनी आमच्या कुटुंबांतल्यानूच तांची जिवीत भाग्यवंत जालें आनी ते देवाक मानवले. भाग्यवंत जावंक आमी जाणटो जावची गरज ना. आमी जी पिरायेंत आसा ते पिरायेंत आमची जिवीत आमी बरे भाशेन जियेता, ते पिरायेंतल्यानूच आमी भाग्यवंत जाता. ऑक्टोबराचे 10 तारखेर ह्या वर्साक
15 वर्सांच्या भुरग्याक कार्लूस आकुती हाका पाप साहेबान भक्तिवंत म्हूण नेमला आनी थोड्या वर्सांनी तोय बागेवन जातलो. हो धाकटो भुरगो 15 वर्सांचो टिनेजर सगळ्या भुरग्यां भाशेन ताचे पिरायेच्या तोय तशेंच करतालो. ताका कंप्युटराची खूब उमेद, पोकेमोन पळोवपाची, हेर कंप्युटर गेम्स खेळपाची ही ताची आवड. आनी हातूंतल्यानूच ही कंप्युटराची वळख ताका आसली. हे वळखीन तो युक्रिस्टीक मिरेकल्स जे मिसा संबंदी विजमितां घडटालीं कितलेच फावट जेन्ना याज्ञीक आपले दुबाबांत आपूण उबारता तो उंडो खरेंच उंडो काय म्हूण असले दुबाव घेवन आसताले तेन्ना तो उंडो जेजूचें मांस जाला, सोरो जेजूचें रगत जाला आनी ती आजुनूय आसात. ह्यो असल्यो सगळ्यो ताणें एकठांय करून आपणे एक वेबसायट केली आनी तरेन ही जेजूच्या आसण्याची बरेपणां ताणें परगटलीं. तोच आपल्या जिवितांत जेजूचो खूब मोग करी मिसाक आनी सांतिस्माचे एक्सपोजांव जाता थंय तो वेतालो आनी थंय जेजू लागीं तो आपलें बोड घेतालो. हो भुरगो ताका ल्युकेमिया जाता, ब्लड कॅन्सर, आनी मरण ताच्या दोळ्या मुखार उबें उरता. पूण तो निराशी जालो ना. ताचो एकूच आवंडो जालो काळजाचो म्हळ्यार हांव जेजू बरोबर सदांच रावूंक, हांव जेजू बरोबर रावतलो आनी हीच जाली ताची आशा. आनी आतां ताच्या पवित्र जिवितांतल्यान तो दुसऱ्यांक पवित्र करता. पयलें म्हळ्यार ताचे आवय बापूय. ताचे आवय बापूय क्रिस्ती धर्मांत जल्मल्लीं पूण ती क्रिस्ती बाबार तितली उर्बेन पाडी नासलीं. ताचें जिवीत पळोवन तो तांकांय मिसा काडटा आनी तिवूय गोरीम बावार्थी जातात. ताची सेवा करूंक तांच्या घरांत राजीव नांवांचो आमचो इंडियेचो एकलो वावराडी आसलो. तो धर्मान हिंदू, तोवूय ताचें जिवीत पळयता, ताच्या जिविताचें भाग्योनपण पळयता आनी तोवूय ताचो धर्म क्रिस्ताक आपल्या जिवितांत घेता. आनी हो भुरगो 15 वर्साचेर सोंपलो आनी सगळो लोक ताचे लागीं मागता, कित्याक ती जाणू आसली हो भुरगो वेगळोच, तो पवित्र आनी भाग्यवंत. आनी 2006 वर्सा तो सोंपलो आनी ताच्या नांवान कितलींच विजमितां घडलीं आनी पाप साहेबान ताचें एक विजमीत मानून घेवन ताका भक्तिवंत म्हूण परगट केला. तरणाट्यांक, भुरग्यांक हो एक देख, जे गूण ताका आसले तातूंतल्यान तो भाग्योवन जालो. आनी आमी इंटरनेटाचेर बी पळयलां जायत, ताका भक्तिवंत म्हूण परगटच्या आदीं ताचो फोंड उस्तिलो तेन्ना ताची कूड कुसूंक ना, ताची कूड जिवीच कशी, तशेंच तो ट्रॅक सूट घालून ताका पुल्लोलो तसोच तो आसा. देवान ताका सांबाळला, आसा तसोच दवरला. आमी ताका पळोवंक आनी आमच्या जिविताचे बेसांतल्यान तरणाटे पिराय लेगून आमी भाग्योवन जावं. बाबा भयणीनो, आमकां सगल्यांक देवान भाग्योवन जावंक आपयल्यात. भाग्योवन जोआंव पावलो दुसरो जायते फावट म्हणटालो, तुमकां देवान आपोवणें दिलां भाग्योवन जावचें, भाग्योवन जावंक फाटीं सरो नाकात. आनी तो तरणाट्याक म्हणटालो, तुमकांय देवान भाग्योवन जावंक आपयल्यान तुमी लोजे नाकात भाग्योवन जावंक. हे तरेन भाग्योवन जावचें आपोवणें देवान सगळ्यांक दिलां आनी आमकां सगळ्यांक भाग्योवन जावंक आपयल्यात. हे भाग्योवंत जें देवान आमकां दिलां हें आमी आमच्या जिवितांत जिवंक जाय. आमच्या जिवितांत तें आमी कशें जिवचें आनी भाग्योवंतां कशें आमी कितें करचें हाची वाचपाचो आमकां जबाब दितात. पयल्या वाचपांत प्रकाशनाच्या पुस्तकांत आमकां जुआंव अशें म्हणटा, भाग्योवन जावप म्हळ्यार तुज्या जिविताचे देखींतल्यान देवाक महिमा दिवप आनी राष्ट्रा मदें जेजूचो उजवाड जावप. दोन वस्तू आमकां दिता.
आमचे चाली वरवीं आमी देवाक महिमा दिवंक आनी मनशां मदें राष्ट्रां मदें आमी उजवाड जावं आमी जेजूचे गवाय जावं आनी म्हज्यो बऱ्यो करुण्यो देवाक महिमा दितात म्हणटच हांव दर दिसा जर बरें करता ही जाली म्हजी बापाक महिमा आनी मनशांय म्हजें बरेंपण पळयतात तेन्ना तांच्या दुबावी मनान तांचे काळुकी जिणेंत हांव जालो तांकां उजवाड बरें तें विचून काडूंक आनी हें बरें तें विचून काडटात तीं बरें करतात तीं कोण तीं जीं देवाक मानवतलीं पयले वाचपान आमकां मेळ्ळां सगळीं जो हांव म्हणटा सगळे देशाचीं सगळे कुळांतलीं सगळे भासांचीं सगळीं जातींतलीं तीं सगळीं देवा मुखार हाजीर आसात दोवी आंगोस्त्रां घालून दोवी आंगोस्त्रां म्हळ्यार देवाचे कृपेन बोल्ल्यान पवित्र कृपेन बोल्ल्यान आनी तीं देवा मुखार आसात देवाक मानतात असलीं देवाक मोहिमेवंत करतात दवरूंक ही देवाची पवित्रतायेची आनी मोहिमेची खुणां आनी जो म्हणटा ही सगळ्या राष्ट्रांच्या मनशां मदें परचोळटा आनी तीं जाल्यार देवा मुखार उजवाड आमी तीं सगळे देशाची मनशां वेगवेगळे कुळेचीं वेगवेगळी भास उलयतलीं आमकां देवान आपयल्यान भाग्योन जावं आनी भाग्योनपण आमचे दिसा दिसपटे जिवितांत येताना दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन जुवावूंच आपली चिटी वरवीं आमकां आनीक उपाय दिता आनी तो म्हणटा आमी भाग्योन जातले जाल्यार पयली सुवातेर म्हणटा आमी सगळे पातकाचे सोयीक आसात ते आमी वाटावंक जाय हांव जर पातकाचे सोयीक वाटायता तेन्ना हांव देवाचे कृपेन रावूंक हांव वावुरतां आनी दुसरें म्हणटा हांवें जेजूची आज्ञा पाळूंक जाय एकामेकाचो मोग करात आनी एकामेकाचो मोग करूंक आनीक 3 उपाय तो दिता तो म्हणटा आमी जर एकामेकाचो मोग करतले आमी 3 वस्तू करूंक जाय पयलें म्हळ्यार आमी दुसऱ्यांचे असुक्तायांनी आमी सोंसूंक तयार आसूंक जाय दुसरे सुवातेर तो म्हणटा आमी दुसऱ्यांची बरेपणां वळखून आमी कुशाल जावंक जाय आनी तिसरें म्हणटा आमी आमचेर चुकलेल्यांक आमी बोगसूंक जाय हातूंतल्यान तो आमकां 2 वस्तू उक्त्यो करता पयलें म्हळ्यार आमी सगळीं असोक्तूच न्हय आमी बरीं मनशां देवान आमकां बरेपणां दिल्यात ही बरेपणां आमी ओळखूंक आनी त्या बरेपणाची आमी आपुरबाय करून आमी दुसऱ्यांक उर्बेवंत करूंक जाय बरें करूंक आनी जेन्ना हांव दुसऱ्यांची बरेपणां दुसऱ्यांक सांगता तेन्ना हांव तेच म्हज्या बाबाक म्हजे भयणीक बरो जावंक हांव नेट करता आनी हांव दुसऱ्यांची बरेपणां दुसऱ्यांकूच तिकाच सांगता ताका सांगता न्हय हांव दुसऱ्यांचे मदीं ही बरेपणां वांडटा तेन्ना म्हजे सोवें जो नसायेचो किडो जावंक येता तो हांव दमावन दवरता आनी पयस करता दुसरें तो म्हणटा देवान आमकां बरीं केल्यांत तेच बरोबर देवान आमकां असुक्तूय केल्यात आमच्या भावां भयणां बरोबर आमी जर तांचे असुक्तायनी आमी सोंसूंक जाणाव हो म्हजो आनीक एक गूण म्हाका भाग्योन करता आनी दुसऱ्याकूय आपले जिविताचें चित्र समजूंक ताका आदार दिता आनी अशें दुसऱ्यांचे असुक्तायनी हांव सोंसूंक वावुरता तेन्ना म्हाका घोडी जायते फावट वायट जायत ताची उतरां घोडी म्हाका अपमान करीत हांव ताचो राग धरून रावपी न्हय हांवें बोगसणी दिवपी जावंक जाय आनी जो म्हणटा बोगसणी दिवप हातूंत हांव जेजूचें आमचे बापा मागणें हांव पाळटां आनी तातूंतल्यानूच हांव देवाक मानतां शुभ वर्तमानांत जेजून वेगवेगळ्यो परिस्थिती आमकां दिल्यात आमी खुशी मनान जर गरीब जाता म्हजे लागीं ना आनी ना देखून हांव निराशी जायना पूण हातूंतल्यान हांव बरवासो धरूनची येता वो म्हजे लागीं आसा हांव तांतलें खुशी मनान दुसऱ्यांक गरजेवंतांक हांव दितां जेजू म्हणटा असले तुजे करणे वरवीं सुर्गेचें राज तुजें दुसरी अनितीक सांपडल्यात तांकां नीत मेळना आनी तूं तांचे पासत वावुरताय
आणि तू तांचे पासून वावुरताय देखून तुजेर जायती जाणां परतोतात. जेजू म्हणटा तूं निती पासून वावुरताय, सुर्गींचें राज तुजें. तुज्या जिवितांत तूं बरें करीत आसाय, पूण कितलेंच तुज्या जिवितांत दूख जांचो तूं ओदीक मोग करताय ती तांची पिराय जावची आदींच घोडये सोंपली. आनी तुज्या मनांत कितलेच विचार, कित्याक हे म्हाका, हे विलाप म्हाका कित्याक. आनी जेजू म्हणटा हे असले गोतीन तूं देवाचेर विस्वास दवरून देवाचे कृपेंत येताय, सुर्गींचें राज तुजें. वेगवेगळे परिस्थितींनी हांव खरो भावार्थी कसो, एकामेकाचो मोग करून जिवपी जेजूचो शीस कसो जियेता, तेन्ना हांव देवाच्या राजाचो वांगडी, देवाचें राज म्हजें. हातूंतल्यान आमी भाग्योंत. आज आमची इगोर्जेंत हांगासर म्हजे दावी वाटेक पयलोच आल्तार आसा, आ लेडी ऑफ सॉरोज, दुखीवंत सायबिणीचो आल्तार. आज आमी ताची परब करता. भाग्योंत कातारिनाचो समुदाय ही परब समरुमता. त्या आल्ताराचेर मुख्य मोद्दे आसा ती दुखीवंत सायबीण जेजूची कूड आपले कुटयेंत घेवन आसा. पूण त्या कपेला सरभोंवतणी जी चित्रां आसात ती आमकां आयचे परबेक गरजेची. त्या चित्रांनी एकेका चित्राक दोन भाग आसात. आमी बरीं मनशां जावन आमी कशीं भाग्योन जावं येता, आनी आमी ताळड्यांत जर पडटा आनी ताळड्यांचेर जैत व्हरूंक आमी वावुरनाव, आमी कशीं जिवितांत सांडूं येता आनी उज्यांत आमचें तिकाण जाता. भाग्योन जावची ही चाल थंय त्या कपेलांत आमकां पळोवंक मेळटा. आज देव आमकां भाग्योन जावंक आपयता आनी हेच नदरेन सगळ्या भाग्योंतांची परब आमी समोरुमता. आमी दर दिसा आमचो भावार्थ उच्चारता तेन्ना आमी म्हणटा भाग्योंतांचो एकठार वो भक्तांचो एकठार. म्हळ्यार जे सगळीं आमच्या गोराब्यांतलीं बरें जिवीत जिवन गेल्यांत आनी ती देवा मुखार आसात, तांचो एकठार देवाक मांडला, ती देवाक मोहिमा दितात, वाकाणटात. आज तांचे परबेंत ही आमी परब समोरुमता. आज ही परब समोरुमता तेन्ना आमकांय भाग्योन जावंक देवाचें देणें आमी मागुया. आनी देखून आमी तेंच करुया. आमी जावया संवसाराचो, राष्ट्रांचो उजवाड आनी देवाची मोहिमा. हांव जर दुसऱ्यांक बक्षितां, म्हजेर चुकल्यांत तांकां हांव म्हज्या बक्षण्या वरवींच दुसऱ्यांक बरी देख जाता. हांव जाता तांकां उजवाड. म्हजी बक्षण्याची चाल जाता देवाक मोहिमा. आमी बक्षूंक शिकुया. दुसरे सुवातेर भाग्योन जुआ म्हणटा तसो आमी कोणूच सपूर्ण न्हय, आमकां सगल्यांक असोकताय आसा. आमी दुसऱ्यांच्या असोकतायेक बोटां दाखोवचे सुवातेर हांव जर तांकां तांचे बरोबर सोंसता आनी तांकां असोकतायेंतली भायर सरूंक आदार दिता, हांव तांकां भाग्योन करता आनी तातूंतल्यान हांवूय भाग्योन जाता. ही म्हजी चाल देवाक मोहिमा दिता, दुसऱ्यांक उजवाड जाता. आनी तिसरे सुवातेर आमकां सगल्यांक बरेपणां आसात. आमी जायते फावट दुसऱ्यांचें बरें पळोवंक आमी विसरता. आमी दुसऱ्यांच्या असोकतायेंचेरूच नदर घालता. आमी बरेपणां सोदुया. आमच्या कुटुंबांतूच जियेतेल्या आमच्या वांगड्यांची बरेपणां, आमच्या शेजाऱ्यांची बरेपणां आनी बरेपणां उडकून आयचे दिसा आमी प्रयत्न करुया तांकां सांगूंक हें तुजें, हो तुजो गूण, ही तुजी चाल म्हाका मानता आनी हें दुसऱ्याक अशें बरें सांगता. हांव देवाक मोहिमा दिता. हांव ताच्या जिवितांत उजवाड जाता. आमकां देवान भाग्योंत केल्यांत, भाग्योंत जावंक आपयल्यांत आनी देव आमकां भाग्योंत करूंक रावता. जेजू आमचो गुरू, तोच आमकां हे भाग्योंतपणाचो मुकूट दिता. ताचेर पातयेवन ताची कृपा घेवन आमकां भाग्योंत करूंक आमी मागुया. सगळे आमी भिरावया. आमचो बाबा थिरावंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत म्हणटा देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक,
आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोमलो आंकवार मरेतान सोलमलो पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या अस्व्याक बसला थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकाचे मोक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो दिव मोगाड दिव तो आमकां आयकोता आनी आमकां पावता विस्वासाने वेळार आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालुया. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पासत फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा पासत आनी सगल्या यादनिका पासत कुटुंबाची आत्मिकताय सदांच गोड करूंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेक सदांच पवित्र गौरव्या सारके ओकोण जिवाळ आनी खुशाल करूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. मोगाळ बापा दोया दिश्ट आमचेर विस्वासान केले आमचे मागणे आमच्या राजकारणी मनशा पासत नितीन आनी जबाबदारेन आपले कायदे पाळूंक मनशाच्या जिविताच्या देण्याक तांणी मान दिवंक बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा दोया दिश्ट आमचेर विस्वासान केले आमचे मागणे आमच्या कुटुंबाच्या जोडप्यांच्या एकवटार बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांचो गराबो भुरग्यांच्या देण्यांनी भरून तांकां सदांच खुशाल दवरूंक कुडी आत्म्याची भलायकी तांकां फाव जावंक तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा दोया दिश्ट आमचेर विस्वासान केले आमचे मागणे हांगा हाजीर आसलोल्या सगल्यांचेर आनी ओदीक करून काजारी जोडयांचेर देवाची कृपा मागुया. तांणी नाजारेताच्या कुटुंबाचेर नदर मारून लग्न बेसाचें पवित्रपण भोक्तीपणीन जिवंक आनी सदांच एकामेकाक विश्वासी रावन भाग्यवंत जावंक बापाचो आदार मागुया. मोगाळ बापा दोया दिश्ट आमचेर विस्वासान केले आमचे मागणे बो मोगाळ बापा किरकोळ आमची मागणी आमी तुजे फुड्यान दवरल्यात कोनवाडीन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमकां तुवें भाग्योंत जावंक आपयल्यांत भाग्योंत जिवितांत आमकां घे तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमी गीत घेवया सर्वेस्परा मानून घे गायनाचो अंक C33. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना मानून घे आमची दाना सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना मानून घे आमची दाना कूड आनी आत्मो तुका दिता बापा
सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना मानून घे आमची दाना. मोच्या बाबा भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमोण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. भोव पवित्र देवा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केलीं आनी अमोर जिविताक पावयलीं. हे वेळार ती आमचे भोंवतणी आसून बाळपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनोदी करतात म्हूण आमी सोत मानता आनी तांचे पासत तुका दिन वासून हो योद्न तुका समर्पिता. तांचे विणवणेन ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत फळाबरीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ते सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या आवयचो सर्गीच्या जेरुसाल्याचो आज करता आमी उत्सवाचो दोबाचो. तुवें मोहिमेक पावलोल्या आमच्या बाबा भयणांचो शासनाक गाजता वाखाणणेचो ताडो. पडयोन प्रताप आपल्या वर्त्या वांगड्यांचो पृथ्वीर फुलता संतोश पवित्र सभेचो. आमी तुजी ओसोक्त वाटसूर भुरगीं बाबार्थाच्या उजवाडान चलून वेतावती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपांत पावूंक शेकी फुडें सरतांव दावी दावी आनी सोमेस तुज्या दुतां भक्तां सांगाती आतांच तांव निरोवन तरी तुजी स्तुती आमी गायताव. बापा, करसू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हे मोच्या उगडासाक करात.
so good, purgatoria. Somia Jesu, ami ondokata, ali kashitli pieta. Titli bapti, tu vojbovan Jesu, ami tuce moror por kota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दुतां आनी सर्व काडी तुका मान वाल्यान ते सगल्या भोगतां बराबर साशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता. Dia Jesu vorfi, dia Jesu sangata, dia Jesu thai, पवित्रात्म्यांच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका शासनांच्या शासनान. Amen. जेजू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सोंस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदोदांक म्हळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेतानी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी शंग वेता ती आमचे चुट्टी आनी कास साडीन आसा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी हो तो देवाचो जिवो पूत जो सोगटांक आमकां
आपल्या जिवितांतल्यान बागून करता आनी आमकां राष्ट्रांचो सुवाड करता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता. ताका शेवंक तयार जाल्यार ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार आमी गीत घेवया. परमेश्वर म्हाका चरयता गायनाचो अंक D35. Sweetar tuji zorvona, tui maka viso tu dita, tonutka sori pavoida, tonutka sori pavoida. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें जाला. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें जाला. Otmiang jiu bortai, man raku tu chanavatso, nismarga makatso loidai, nismarga makatso loidai. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें जाला. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें जाला. Sweetar tuji zorvona, tui maka viso tu dita, tondutka sori pavoita, tondutka sori pavoita. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें जाला. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें जाला.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्या तुझ्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सोवी तुझीच अजावंत पदवी आनी अगणीत पवित्रताय संतोषभरीत काळजान आमी वंदीत हा. स्वर्गार आमकां आशिवून रावतल्या बाबा भयणाच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुज्या मोगांत दिसान दीस अदीक वाडोवन दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शिकी तुज्या मैविमोद भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमी मातशे बसुया. देवाची कृपेन आनी पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जाता बॉवेंतुरा जॉर्ज मिनेझीस, आंकवार पूत स्टिवांव मिनेझीस आनी मार्गरेट मिनेझीस गांवांत सांत स्टिवांवचो नित्या ओर्था हिचे लागीं आंकवारदू आंतोनियोस ओर्था आनी रेजिना आल्मिरा हांची गांवान ओल्ड गोवा ही तांची दुसरी चीट. कसली आडकोड आसल्यार सांगू दिवंक कायदो आसा. गेल्ल्या आयताराक कलेक्शन जालां 14,800 रुपया. आज आमी सगळ्या भाग्यवंतांची परब समारंभता. भाग्यवंतां आमी सगळ्यांत तशें आमचेच कुटुंबांतलीं जे बरें जिवीत जिवन सर्गीच्या राज्यांत आसात तीं. आज आमी तांचे पासत दिन वाचून तांचे पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. फाल्यां आमी सगळ्या मेल्ल्या भावार्थ्यांचो उगडास करता. तांचे पासत आमी खरीत भाशेन मागचें. तांकांय आजुनूय देवाक रूप रूप पडूवचें भाग मेळूंक ना जाल्यार आमच्या मागण्या वरवीं तांकां फावो जावं. मेल्ल्यांक मागणें करूंक पवित्र सभा हे 8 दीस खरीत भाशेन इंदुलजन्स दिताली आनी हे मागणें आमी करता तेन्ना आमी आमचे बापा आनी सोत मानता म्हणूंक जाय आनी मागीर सासणाचो विसो सर्वेस्पराला तांकां लाबोय आनी निरंतरी प्रकाश तांचेर फांकोय. हे आमी सिमतेरींत वचून मागणें करूं येता. इगोर्जेंतूय रावन आमी हें मागणें करूं येता. हे 8 दीस आमकां इंदुलजन्स मेळटलें. पूण ह्या वर्साक ही कोवीड पॅन्डेमीक जाल्ल्यान पाप साहेबान आमकां किरीत सोंपेपण दिलां आनी ताणें म्हणा ही 8 दिसूच न्हय पूण ह्या वर्साक आख्खो नोव्हेंबराचो म्हयनो पासून आमी केन्नाय मेळटा तेन्ना आमी सिमतेरींत येवन हें आमी मागणें करचें. आनी कोणा लागीं जर जायना सिमतेरींत येवंक कोणाक भिरांत दिसता कोविडाक लागून तांणी घरा लागीं रावून मागूं येता आनी इंदुलजन्स पाप साहेबान बसयला. म्हणटच आमी दुसऱ्यां पासत किरीत भाशेन मेल्ल्यां पासत मागून ही बरीपण आमी तांकां जोडून घेवया. फाल्यां मिसां पयलें मीस 7 वरांचेर आनी ते उपरांत रोखडींच आनीक 2 मिसां हांगासर आसतलीं इगोर्जीन. फाल्यां आमी सिमितेरींत मीस करचे ना पूण तुमी जांची गोरचीं मेल्लीं आसात तांणी सदांचे भाशेन आपले फंड बरे भाशेन नेटोवचे आनी सिमितेरींत वचून मागणें बी करचें. लूट करून न्हय तुमी सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून हें मागणें करचें. ह्या दिसांनी सिमितेर उक्ती आसतली पूण तुमी भितर वेतात तेन्ना गेट उगडात आनी निमणो कोण भायर सरता तांणी ती गेट बंद करून दवरची म्हूण आमी मागता. 6 तारीख नोव्हेंबराची म्हयन्याचो पयलो शुक्रार ते दीस आमी पिडेवतांक कुमन्या घेवन येतल्या. गेल्ल्या मंगळारा दीस म्हळ्यार ऑक्टोबराचे 27 आमी आमच्या घरांनी सायबिणीचो दीस भेटयलो आनी पाडलो. जायत्यांनी बरे भाशेन हो दीस पाडलो. कित्याक तुमी वॉट्सॅपाचेर फोटो घातल्यात ते पळोवन आमकां बरें दिसलें. मारीक आमच्या घरांत सदांच जागो फावो ती आमच्या कुटुंबाची राणी. तुमी हो दीस ते 2 दीस मागण्यांत तिचे सांगाती सारले तीच तुमकां आशिर्वादान आनी देणींनी भरतली आनी सदांच तुमचें कुटुंब आपले पवित्रतायेन सांबाळटली. ही देणी तुमकां सदांच फावो जावं. आमी सगळीं बी रावया. आज भाग्योन कातारीन समुदायाक तांकां आमी परबीं दिता दिनवासता. तांणी तांच्या आल्ताराची बरी भाशेन वेवस्था केल्या. देवान तुमचेरूय आपलो आशिर्वाद घालो.
सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन क्रिस्ता बसत बागून जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. 3 गोरसांचे सायबिणीच्या मानांक मागणे. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोवन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयाशी येता आनी आमच्यो गोरसो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गोरसांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या, पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारी. ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात, देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दोयाळ मायाळ दिश्ट घाल. आमच्या गरजांक तूं पाव. जोणेकल्यान आपापल्यो गरजो सायबिणींक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ, बोरवांसो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत गोठ कोर. हे 300 गूण तुज्या जिवितांत एकदमूच परजळटालेत. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तूं जियेताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली. आनी शेकी तुज्या जिवितांत देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो परजोडलो आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेल्याचो मोग कोत्तात तीं देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राचीं उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यांत दिमी मागता आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले, सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक ती विनंती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले, सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक ती विनंती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले, सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक ती विनंती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी सगळीं उबी रावया. शेवटाक आमी गीत घेवया, कुशाल जावन बेतांव, गायनाचो अंक F14. बाबून कोशी सोमून एकठांय बापाक बसून एका जेवणाक बसून कुशल जावन वेता. जेसूक साक्षी दिवया, सोयकाराटून चलया. जेसूक साक्षी दिवया, जेसूक साक्षी दिवया, सोयकार